मडगावच्या पुलीस हेडक्वार्टरांत 4 डेंग्यू आणि 1 मलेरियाचो दुयेंती सापडला। हालींच या वाठारांत फॉगिंग केल्ले। तांच्या सुरक्षेची जतनाय घेवपाक लागून संबंधितांनी कितें तरी पावलां उबारपाक जाय, ना जाल्यार लोकांची रक्षा करपी पुलिसांकच काय सुरक्षा मेळना। पळयात रमेश नाईक रावताचो रिपोर्ट। आज आमी आसात ते मडगांवच्या पुलीस हेडक्वार्टर जे आसा ह्या हेडक्वार्टरांत आसात आनी सद्याक हे पुलीस हेडक्वार्टर जे आसा सावथाचें हे सद्याक मलेरिया आनी डेंग्यूचें हेडक्वार्टर सद्याक जाले कडेन आसा। आमी हेडक्वार्टर म्हण तशेंच हेडक्वार्टराक व्हडले व्हडले ऑफिसर जातात, तशें डेंग्यूचे व्हडले व्हडले ऑफिसर जे आसात हे हितून येवन बसले कडेन आसात। आत म्हळ्यार 5 डेंग्यू केसीस जे आसा ह्यो 4 मेळ्ळ्या आनी 1 मलेरिया सद्याक ह्या पुलीस स्टेशना वयल्यान मेळ्ळे कडेन आसा। आनी त्याच बरोबर आज आनी 2 जाण जे आसात हे आज आपल्याक जोर येता, आंग दुखता म्हण आज गेले कडेन आसात घरा या खंय चॅकअपाक गेले कडेन आसा। आतां आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें त्या कोताक ते एकटो तर हॉस्पिटलांत चॅक करपाक गेले कडेन आसा आनी एकटो आसा तो आतां वचपाचो आसा। म्हणटकीर हें करता आसतना आमी ताका पयर सांगलें की हांगा फॉगिंग जें चालू आसलें त्या टायमार सांगलें की हांगा मलेरिया आनी डेंग्यू जाले कडेन आसा म्हणून। हेची दखल एक्चुअली PWDन घेवपाक जाय आसा, कित्याक आज तुमी सरावंडींग पळयतात जाल्यार हांगा कितल्योश्यो ज्यो एक्सिडेंट जाल्ले गाडी आसात ह्यो हांगा आसात आनी ह्यो विलेवाट पूण ते लावपाक मेळना आनी त्यो दस्तन जावन आसात। तितून भितर ह्यो डेंग्यू ब्लिडींग जें आसा वा तितून भितर जाले कडेन आसा, तितून उदक उरता आनी त्याच बरोबर हांगा जे हुंदीर आसात ह्या हुंदरान आख्खी जमीन हांगा पोकळेली कडेन आसा आनी हे हुंदीरूय हांगा सद्याक ठाण मांडून बसून आसात। आतां हेल्थ डिपार्टमेंटान हांगा येवन चॅक करपाची गरज आसा। पुलीस म्हणल्यार आमची राखण करपाचें आनी हेच जर आतां हेंकां जर अशें जावपाक लागलें जाल्यार हे राखण करतले कशें? आमकां एकदां पयलीं PI आतां नवो आयला सोड, पूण बाकीचे कोण आसा तेन्ना आमी कॉन्सुलेट टर्म कामार आमचो खूब फाटी आमी ताका आमच्या हितून बरोबर ना पूण आमी कितें म्युन्सिपालिटी फोन केल्यार आमचो चीफ ऑफिसर आमी तांकां मरे वॉकिंग धाडटाले हांगा भरपूर केअर घेताले। आतां करता काय खबर ना, हें चालू उरपा जाय। म्हाका तर दिसना केला काय दिसांनी चालू उरपा जाय आनी ताजेर केअर घेवपा जाय ते, कित्याक ही गटरां बिटरां पळय जी जाल्या न्ही तातूंत ती आमी साफ सफाई सगळी केल्या म्युन्सिपालिटीन, भितरलें म्हाका खबर ना। कदाचित ताजेर तुमकां इन्फेक्शन कितें जावन डेंग्यू करूंक शकता। कामां आसा लोक येतलेच न्ही ना न्ही, पूण कितें आसा डेंग्यू जाला म्हणजे चड खंय लोकूच फाल्यां तुका हांवें लोक भिवपाक शकता खंय तुका न्ही। पूण हांव म्हणटा एटलीस्ट तुका हेल्थाचें नाल्यार कोणाचें तांच्यांनी ऑफिसरांनी DYSP जावं आमचे SP जावं PI सगळ्यांनी मेळून कितें जाय प्रिकॉशन घेवपा जाय हेजेर, जावं म्युन्सिपालिटीचो फॉगिंग जाय हेल्था कडेन जर मागपा जाय तर आमी दिवपाक रेडी आसात। आमी म्हणजे रिक्वेस्ट करून गोवा 365 खातीर रमेश नाईक रावत, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर।